पयलीं म्हणल्यार हांव एक वोटर जावन आसा आनी हांव जेन्ना वोटर आसा तेन्ना म्हाका वोट करपाक जेन्ना हांव भायर सरता तेन्ना म्हाका एक बरो कॅपेबल कॅन्डिडेट म्हाका दिसना. म्हाकाच ऑप्शन जाय, म्हाका स्वताक एक ऑप्शन जायो की हांव कोणा तरी एक बरोसो कोणाक वोट करून जिखून हाडटलो आनी तो कितें तरी काम करतलो. पूण आयज जर पळोवपा वचत जाल्यार खंयच तसो आमकां एक कॅन्डिडेट दिसना. आनी लोकसभा म्हणल्यार खूब जाण आनी ती खरी परिस्थिती की इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक तितलो चान्स ना. कित्याक आमचे एक नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा धरीत जाल्यार 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी टोटल वोटर धरीत जाल्यार एक ऑलमोस्ट 4 लाख 5 लाख वोटर आसा. सो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक तितले रीच जावपाक आनी एक जिखपाचे हेजेर वचपाक पसून एक ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल कशें, डिफिकल्ट कशें. तरी पूण हांव फुडें सरलां कित्याक आमकां ऑप्शन जायो. आतां ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसात ज्यो तेंचो रीच आसा, तेंचे ग्रावंड म्हणल्यार तांकां ग्रावंड सपोर्ट आसा ऑलरेडी आनी ते पावोंक शकता इजिली ऑल 20 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. त्यो पॉलिटिकल पार्टी पसून आमकां तसले कॅन्डिडेट दिना की तो फुडें जिखोन येतलो आनी आमचें कितें काम करतलो म्हणून. आनी ना, हांव खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक अफिलिएटेड ना आनी ना म्हणल्यार कितें म्हाका पॉलिटिकल पार्टी अप्रोच करतात पूण पॉलिटिकल पार्टीचें कितें जाता तेंची एक आयडियोलॉजी आसता आनी जे तेंचे लिडर असतात तो इन सिस्टम आसो नासो, तो इलेक्टेड आसो नासो, तेंचे जे लिडर असतात जशे जे बिझनेस जे आमचे टायकून्स असतात ते तेंचे अंडर पॉलिटिकल पार्टी काम करता आनी ते सांगतात तेच तेजे कॅन्डिडेटांक करचें पडटा आनी ते करिना जाल्यार तांकां तेजे कॉन्सिक्वन्सीस खबर आसतात. पळय, घरांतल्यान म्हाका तसो म्हाजे जे क्लोज फ्रेंड्स आसा आनी जितले कनेक्टेड आसा तेणी म्हाका अशें कोणेंच आडोवना की तूं कित्याक रावता आनी सगळ्यांनी म्हाका अशें सांगलां की आमकां एक ऑल्टरनेटीव जायो म्हणून आनी तूं फुडें सर म्हणून. पूण जे हे परिस्थिती जाले म्हाजे जे कॉन्टेक्ट्स आसा जेन्ना आमी भायर वयता आतां लोकांक कन्विन्स करपाक की म्हाका वोट मारचो तेन्ना हांवें अशें पळयलां की आमचे जे गोंयकारांची न्हू अशी मेंटेलिटी आहा की ते आमचे वोटर्स अशें पळयतात की आपल्याक कितें मेळटलें, तो कॅन्डिडेट आहा तो पार्टीचो कॅन्डिडेट आमकां अशें दिता, तूं आमकां कितें दितलो म्हणल्यार आतां दितलो, अशें जिखोन येवन कितें सिस्टमा चेंज करतलो तें न्हू, आतां कितें दितलो. सो तो तेंचो पयली क्वेश्चन आसता. हें हांवें खूब पळयलां. पूण अशें न्हू की सगळेच अशें आसा. थोडे आमचे वोटर्स गोंयकार आसा ते कॅपेबिलिटी पळोवनूय वोट मारतात पूण ते खूब कमी आसा. गरज करपाची एक्चुली इन रियलिटी करपाची गरज खूब आसा. पूण सद्या जे प्रॉमीस केलां ते सगळे न्हू जुमला. जशें एक टायम आशिल्लो की एक आमकां 15 लाख प्रॉमीस केल्ले, तेजेर सगळ्या लोकांनी वोट मारून एकट्या जिखून हाडलो. आनी आतांय न्हू तेंच चल्लां जे आतां म्हादई इश्यू म्हणटात. तो म्हादई इश्यू खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी जिखोन येवं, BJP येवं, काँग्रेस येवं नाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स येवं, तो म्हादई इश्यू पॉलिटिकल पार्टी कसोच डिसायड करूं शकना, कशेंच सॉल्व करूं शकना. पूण हें एक लोकांक फुलोवपाचें आनी वोट घेवपाचें आनी जिखोन येवपाचें इतलेंच कारण. तशें आनी थोडे मुद्दे आसा की सद्या जे चल्ल्या ते ड्युअल सिटीजनशीप. BJP ड्युअल सिटीजनशीप प्रॉमीस करता, काँग्रेसूय प्रॉमीस करता आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सूय प्रॉमीस करता. आनी जे आमचे लंडनाक आसा भायर आसा ते लोक खूश जाले आनी तेणी डिसायड केलां आमी ह्या पार्टीक वोट करतले कित्याक ते आमकां ड्युअल सिटीजनशीप दितलो. पूण रियलिटी हांव लिगल फिल्डाक आसून तुमकां रियलिटी सांगता, कायद्यान ड्युअल सिटीजनशीप इम्पॉसिबल आनी जावचीच ना. जर दोन आमचे मेंबर ऑफ पार्लमेंट जिखोन येयले गोंयांतले जाल्यार 500 जे आसा ते टोटल इंडिया तेवूय जर तितले जर गोंयचे खंयचे पार्टीचे पॉसिबल ना. पूण हांव एक म्हणटा एग्जाम्पल, जिखोन येयल्यारूय ड्युअल सिटीजनशीप पॉसिबल ना. पूण ह्यो ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा त्यो ड्युअल सिटीजनशीप प्रॉमीस करून वोट घेवन जिखोन येवन कांयच करपाचें ना अशें पळयता. पूण एक्चुअल जे रियल इश्यूज आसा ते आसा आमचे एम्प्लॉयमेंट आनी एनवायरमेंटाचे जे इश्यूज आसा व्हडले न्हू, बारीक एम्प्लॉयमेंटाचे म्हणल्यार ट्युरिजम सेक्टर आमचें डेव्हलप करून तें सारकें लोकांक सगळें एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय. इंडस्ट्री, IT इंडस्ट्री. आतां पळय पणजे, आमी पणजेक आसा, पणजेक नांवच दिलां स्मार्ट सिटी. आतां हें नांवा वयल्यान आमकां अशें दिसून येता की जशी आमचे बेंगलोर आसा तेका इलेक्ट्रॉनीक सिटी म्हणटा. अशें न्हू की थंय इलेक्ट्रॉनीक सगळे वायरी आसा काय कोणा शॉक करंट येता म्हणून इलेक्ट्रॉनीक सिटी तिका कित्याक म्हणटा की थंय IT इंडस्ट्री आसा. इंडस्ट्री वयता थंय तेंची IT इंडस्ट्री, सॉफ्टवेअर इंडस्ट्री बल्ल्या सगळ्या. आतां आमी जर पणजे स्मार्ट सिटी म्हणून जे नांव दिलां तेजेर आमी तशेंच जर रेफरन्स करीत जाल्यार आमकां अशें दिसता की हांगा कितें तरी IT इंडस्ट्री आसतल्यो आनी कितें. पूण तशें हांगा कांयच ना. हांगा स्मार्ट सिटी नांव कोणा दिलां जे हांगा गटर केल्या न्यू, सिवेज केल्या, जंय टॉयलेटीचें उदक वयता आनी तेका स्मार्ट सिटी नांव दिलां.
आनी रस्ते परते बांदल्या, नो डावट रस्ते बरे बांदता, सिवेज बरी केल्या, पूण ताका स्मार्ट सिटी नांव दिलां आनी हे लोकांक पिश्यां काडपा, लोक खूश जाल्ले की हांगा स्मार्ट सिटी आहा म्हणून, पूण हांगा स्मार्ट अशें कांयच ना. सो हे जे बेजीक जे नांवां चेंज करून जे लोकांक आमकां म्हणल्यार फटयतात तें जावपाक जायना. आनी एक्चुअली पणजेक स्मार्ट सिटी जाल्यार हांगा इंडस्ट्री जावपाक जाय. पणजेक IT इंडस्ट्री आसपाक जाय, वयता थंय IT इंडस्ट्रीज आसपाक जाय, कंपनीज आसपाक जाय.